ते तुगे भांगारा तें आपणाक दी, आपूण व्हरोन थंय दवरता आनी मागीर पयशे घेता आनी तुगे भरता आनी तूं मागीर तुजे कडेन केन्ना येता पळय तेन्ना तुमी दिया म्हणून अशें करून तेणी दिलें ना पेपर दिवना कांय दिवना. एक बिस्कीट तेगे घराडेन दिता आनी सांगता ही गोल्ड बिस्कीट आनीक आपल्याक खंय तरी एक त्रास जाता ही दवरपाक तुमगे घराडेन दवरता आनी तुमगे सगळे पयशे रिटर्न केले नंतर आपूण व्हरता म्हणून. राज्यात कॅश फॉर जॉब आणि फ्रॉडाच्यो जायत्यो घटना मुखार येत आसतनाच सांगे वाठारांतल्यान आनी एक अशीच घटना मुखार येता. बोटीर धाडपाचें आश्वासन दिवन अझहर नावाच्या एका भुरग्याक संशयीत आरोपी असलम हाणें 4 लाखांक गंडायले. नोकरी दिवपाचें आमीश दाखोवन वेगवेगळ्या पावटी आरोपीन अझहरा कडल्यान पयशे घेतिल्ले. त्याच प्रमाण कलय लायिल्ली लोखणाची बिस्कीट ही भांगराची आशिल्ल्याचें भासोवन तुमचे पयशे परत करता तेन्ना ही बिस्कीट व्हरता अशेंय आरोपीन तांचो विश्वास संपादन करून घेवपाक खातीर सांगिल्ल्याचें अझहर सांगता. ह्याच संबंधान जेन्ना आपल्या वांगडा फ्रॉड जाल्ल्याचें ताका समजलें ताणें ताबडतोब कागाळ केली म्हण अझहर आमकां सांगता. नमस्कार. गोंयाक भितर आमी पळयता अनेक फ्रॉड ज्यो केसी आसा किंवा जॉब स्कॅम आसतले किंवा बाकीच्यो गजाली आसा आनीक ह्या हितूंतल्यान खंय तरी ज्यो भुरगीं आसा यूथ जी आसा आनीक ज्यो जाणटी लोक आसा हे फसले गेले वयता. हेज्या अर्थान कळटा की गोंयाक जो आमचो लॉ एंड ऑर्डर जे आसा ते खंय तरी कॉलेप्स जात वयता आनीक ह्यो ज्यो गजाली जाता त्यो गजाली चालूच उरता, कंटिन्यू उरता, स्टॉप ह्यो पडत ना. प्रत्येक भुरग्याक खंय तरी शिकले नंतर नोकरी जाय पडटा आनी ते नोकरे खातीर गोंयाक जेन्ना नोकरी मेळना ते खंय तरी भायर किंवा तरी बोटीर वचपाचें सोदता आनी त्या विचारांतल्यान घरांतली जी कितें पयशे आसतले किंवा आवयले किंवा भयणीले भांगर आसा हें खंय तरी घाण दवरून हे खंय तरी पयशे भरून ते वचपाक सोदता. पूण अशें करता आसतना अनेक भुरगीं जी आसा यूथ जी आसा जे शिकल्ली भुरगीं आसा वेल क्वॉलिफायड आसा ते सुद्दां भुरगे आयज फसले गेले वयता आनी हे गोंयाक मोठ्या प्रमाणात कितें जालां. आतां हें सगळें जर सरासरी पळयत जाल्यार हें रॅकेट आसा काय कितें गोंयाक भितर अशेंय एक प्रश्न जो आसा तो सर्वसामान्य भुरग्यांक पडटा, लोकांक पडटा. म्हणल्यार लॉ एंड ऑर्डर जी आसा गोंयची ती खंय तरी कॉलेप्स ही जायत गेल्ली आसा. आमचे भितर आसा असोच एक भुरगो आपले पोटाचो उदारनिर्वाह करपाक किंवा फॅमिलीक पोसपा खातीर असोच एक भुरगो जो आसा आमचे मदीं बसलो आसा चर्चेक भितर तो आसा अझहर शेख. आनी ह्या अझहर शेखान ह्या गांवांक भितर आसल्या भुरग्याक ताका कॉन्टेक्ट केलो आनीक थंयच्यान ज्यो घडामोडी जाल्यो ज्या भुरग्यान तांकां कशे पद्दतीन फसयलो गेलो आनी आयज 2 वर्सां जालो तो सफर जाला आनीक दीस रात जशें म्हणटा टेन्शनां भोंवता. आमी तेकाच विचारया की कशे पद्दतीन तुजी फसवणूक जाली, ह्या हितून तूं वचपाची त्यान कशे पद्दतीन फसवणूक ह्या अशें केल्लें आसा अझहर. तो असो आपूण एजंट म्हणून तो मोबायलार आमकां मेळ्ळो कळ्ळो मागीर म्हाजे कडेन म्हागे नंबर मेळ्ळो ताका मागीर म्हाका आपयलें तेणी मेळपा म्हणून. हांव गेलो मडगांव एम.एसा कडेन गेलो वयतकीर भांगार घालून व्हडलो पोस्ट तो दाखोवपा लागलो म्हाका कळ्ळो. दाखोवपा लागलो आनी म्हणपा लागलो आपूण बोटीर धाडटा आपणा मिनिस्टर वळखिया ते फोटो बिटो दाखयले तेणी न्हू अशें म्हणून मागीर सगळें करता म्हणपा लागलो. पूण तूं कांय टेन्शन घेनाका इतले पयशे दिवपा पडटा म्हणपा लागलो. मागीर सगळ्यां पयलीं तेणीन तेगे भाव थंय घरान रावता आसता भाड्यान रावतालो काय खबर ना कितें म्हणून तेजे कडेन व्हेलो तेणीन. तो म्हणपा लागलो आपूण सर्टिफिकेट ही सगळी A to Z करता म्हणून सांगलें तेणी. हांवें सांगलें ताका म्हाजे कडेन कांय ना म्हणून हांव पयलीं सावदी आसतालो म्हणून सांगलें. बोटीर ते सर्टिफिकेट बी कांय ना. तो म्हणपा लागलो आपूण सगळ्यो रेडी करता म्हणपा लागलो मिनिस्टर बी वळखिया म्हणपा लागलो. हांवें बरें म्हणलें. मागीर तेगे भावान बी सांगलें आपूण करून दिता म्हणून सर्टिफिकेट बी. मागीर जालें. मागीर तो म्हणपा लागलो आपणा 50,000 एडवांस दी तुका आपूण कोर्स करपा धाडटा म्हणून. हांवें व्हरोन तेगे थंय तेजे कडेन दिलें एम.एसा कडेन 50 दिले. हय 50 दिले तेका. 50 दितकीर तेणी ते घेतले आनी खंय कोर्स बूक केले म्हागेले चिंचवाणी खंय कोर्स बूक केले आनी म्हाका धाडलो बॉम्बे. 2 दिसां भितर धाडलो तेणी म्हाका. 2 दिसां भितर धाडटकीर हांव गेलो कोर्स करपाक पावलो आनी चालू जालें. मागीर हेणी एक दीस फोन केलो म्हाका म्हणपा लागलो तूं येता म्हणल्यार आपूण तुगे सगळी रेडी करता एक म्हणून आपणाक कशी पयशां गरज पडटा पळय तशें तुवें दिवपाचें. हय तशें तुवें दिवपा म्हणून. हांवें सांगलें ओके म्हणून कित्याक बेगीन जाल्यार म्हाकाय बरें तुका खंय तरी कॉन्फिडन्स उरलो की तेणे रोखडो तुका बॉम्बे धाडलो. हय म्हणल्यार हें केलें तेणी म्हाका. मागीर कोर्स करपाक गेलो हांव. मागीर तशें म्हणपा लागलो तूं येता म्हणल्यार आपूण सगळें तुगे रेडी करून दवरता म्हणून येतकीर डायरेक्ट तूं चडपा म्हणून. हय मागीर हांव ओके म्हणलें. मागीर फोन केलो तेणी आपणाक पयशां गरज आसा हें करपा जाय तें करपा जाय अशें म्हणून इली करून घरा कडेन वचून आई कडेन पयशे काडले तेणीन. म्हणल्यार आई आमगे चड शिकोवं बी ना तिका चड कांय खबर ना. हेणे चिंतोनाच्यान तुज्या आई घराडे वचप आई कडेन ते सांगप हय आनी अशें आसा अमके पयशे दी आईन काडप दिवप. हय आनी हो म्हाका विचारलें न्हू तेणी खंय रावता हें तें आनी एक फावटी म्हाज्या वांगडा बी येयले तो पयलीं म्हणल्यार ते आमगे फ्रेंडशीप जालें तेन्ना येयले तो तेका खबर आसलें घर बीन. मागीर म्हाका कोर्स करपाक धाडलो जालें हांव गेलो
मागीर इली इली करून आई कडेन पयशे काडीत रावलो तो आमकां सांगतालो तो हे करपा जाय तें करपा जाय सगळें आपूण रेडी करून दवरता म्हणून मागीर आमी दिलें कित्याक बेगीन जाल्यार बेगीन जाता तितलें बरें. हय मागीर दिलें मागीर तशें करून करून 3.5 लाख काडले तेणी आई कडल्यान मागीर जालें मागीर हांव 23 दीस का 24 दीस रावलो थंय मागीर हांव येयलो येतगीर मागीर म्हणपा लागलो मागीर 4-5 दिसान मागीर म्हणपा लागलो चेन्नय वचपा जाय म्हणपा लागलो ते ट्रेनींग काय कितें म्हणलें तेणीन आनी हे भुरग्यान म्हाका दनपार फोन केला आनी हो म्हणपा लागलो चेन्नय वचपा जाय सांजची ट्रेन आहा म्हणपा लागलो तिकेट बिकेट आपणान काडली म्हणपा लागलो कळ्ळो ऑलमोस्ट बूक केली. हय बूक केली म्हणपा लागलो मागीर पयशे जाय म्हणपा लागलो 80,000 का कितें अशें म्हणपा लागलो हांवें सांगलें पयशे ना म्हणून तूं पयलीं सांगपा न्हू काय म्हणून मागीर तो म्हणपा लागलो ते गडबडीन जालें अशें म्हणून म्हाका हें केलें तेणीन म्हणल्यार गोल केलो तेणी म्हाका मागीर हांवें सांगलें तूं पयशे घाल म्हणून तो म्हणपा लागलो आपणा कडेन पयशे ना आपूण गाडी बुडी बूक केला अशें कितें म्हणून म्हाका हें केलें मागीर हांवें म्हणल्यार पयशे ना म्हणून तो कितें म्हणपा लागलो आतां हे ट्रेनिंगा वचना जाल्यार ते 3.5 भले ते तुगे वयतले म्हणून वयतले हांव करता कितें मागीर म्हागे भांगार आसलेलें तें तो म्हणून हांवें सांगलें हांव विकता आनी हें करता म्हणून विकता म्हणल्यार बँके दवरून हांव तुका तेणी सांगलें सांजचें वचपा जाय म्हणपा लागलो तो मागीर हांव खंय दवरतलो तो म्हणपा लागलो आपणाक कोण वळखी आहा बँके अशें कितें म्हणलें तेणी सेटिंगा कितें तें तुगे भांगारा तें आपणाक दी आपूण व्हरोन थंय दवरता आनी मागीर पयशे घेता आनी तुगे भरता आनी तूं मागीर तुजे कडेन केन्ना येता पळय तेन्ना तुमी दिया म्हणून अशें करून तेणी दिलें ना पेपर दिवना कांय दिवना ते पेपर आहा पळय सगळे म्हाजे कडेन आहा भांगराचे म्हागेले म्हळ्यार तेणी म्हाका कांय दिवना तो मडगांवच्यान अर्दे वाटेन येयलो हांव घरा कडेन अर्दे वाटेन येयलो कित्याक सांजचे वचपा हांवें न्हू दनपार फोन केला 4 वरां उरलीं म्हाजे कडेन करता कितें गडबडी हांवें तशें करून दिलें तेका अंदाज कितले लाखाचे भांगर तुमी तेका दिल्लें तेन्ना हांवें भायल्यान हाडलें तें एक मास्कोत एक चेन आनी एक मुदी चेन बी 4 पावनां आसली हे मास्कोत बी 4 पावनाची आनी मुदी मातशी आसली ती म्हळ्यार अरावंड कितले आसतले 4 लाखां बी आसतले हय आतां म्हारग बी जालें आसता न्हू तें आनी 19 घेतलें हांवें तें वयल्यान भायलें तें हय मागीर तशें करून हेणी व्हेलें येवन मागीर व्हेलें जालें मागीर हेणीन म्हाका फोन केलो सांजचो सुमार कळ्ळो आनी म्हणपा लागलो सर कितें बरो ना कितें म्हणपा लागलो आनी तें तुगेलें कॅन्सल जालें म्हणपा लागलो कितें तें वचपाक कॅन्सल जालें म्हणपा लागलो तें फाल्यां नाल्यार परवा आपूण करता म्हणपा लागलो हांव ओगी रावलो मागीर फाल्यां ना पोरां ना अशें करून हो टायम काडपा लागलो 2-3 म्हयने जाले आज फाल्यां करून मागीर आमी हेगे इन्क्वायरी काडी तेगे घरा कडेन गेले घरा कडेन वयतगीर मागीर लोकांनी म्हणलें आमकां कळ्ळो आमी एका घरा कडेन पावना लोकांनी चिंचोणे गेले बायडा म्हणटा थंय लोकांनी आमकां पळयलो थंयचे लोक क्रिस्तांव लोक आहा चड तेंच्यांनी पळयलो हांव आनी आई गेल्ली मागीर ती म्हणपा लागली काय म्हणपा लागली डायरेक्ट विचारपा लागली काय म्हणपा लागली आमी म्हणलें तुमकां कशें कळ्ळें काय म्हणून आमी कोणा सोदता ते म्हण हांसपा लागली ती कळ्ळो तें म्हणपा लागली भरपूर जाणां अशे बोटीर धाडटा हें करता टोपी अशी भरपूर जाणां घातली म्हणपा लागली कळ्ळो पयलींच्यान तेच तेगे बिजनेस काम खंय तेगे तें अशें करप मागीर साहेबान फोन केलो तेका फोन केल्यार तो म्हणटा आपूण बॉम्बे हांगा थंय अशें म्हणून तें हें केलें तेणी काल तुमी येयले पळय काल प्रतिमा कुतिन्हो आनी तुमी पोलिशना वचपाचें कारण कितें आसलें इतलें आनी कितें तुमकां बिस्कीट बीन दिलें आयकलां आमी आसा बिस्कीट पाल्ले दिले तुमकां काय कसले दिल्ले हांव बॉम्बे गेले तेन्ना हे आई कडेन दवरून गेलो खंय तो म्हागेले कळ्ळो कित्याक आई आमगे चड शिकोना आनी आई घरां एकली आसता ती तेका चड कांय खबर ना पॉलिश बिलीश करून हाडून दिल्ली तेणी ती बिस्कीट म्हळ्यार आई कितें म्हणपा लागलो खंय आपणा विकपा मेळना तुमगेर दवरा मागीर तुमगे आपूण सगळें काम बीम करतगीर आपूण ती व्हरता अशें म्हणून तेका हें केलें तेणीन म्हळ्यार गोल केलो तेणीन ही बिस्कीट आतां जो अजर शेखाक ही बिस्कीट तेगे घरा कडेन दिता आनी सांगता ही गोल्ड बिस्कीट आनीक आपल्याक खंय तरी त्रास जाता ही दवरपाक तुमगे घरा कडेन दवरता आतां तुमगे सगळे पयशे रिटर्न केले नंतर ही आपूण व्हरता म्हणून आतां बिस्किटीची जोक आसा बिस्किटीची आतां टायगर बिस्कीट काय पाल्ले बिस्कीट ही नंदेशान वळखल्या ती कारण ही बिस्कीट वयल्यान जी कलय म्हणटा आमी कलय म्हणटा मरे नंदेश ही कलय काडटा ती गोल्डन काडल्या आसा आनी भितर जर पळयत जाल्यार टोटल लोखण जें आसा आनी वेटूय बरी आसा जशें दिसता की 50 लाख मेळटा म्हणून अशें ही बिस्कीट ह्या भुरग्याक जो अजर आसा त्या भुरग्याच्या आवय कडेन दिली म्हणून अशे पद्दतीन फटोवप कितें पत योग्य आसा अशें भुरग्यांक आयज भुरग्याचें भवितव्य जें आसा तें अशा बिस्किटाच्या कलयेचें आसा काय कितें आनी भितर सगळें लोखण काय कितें हें सरासरी न्हू हेका नंदेश बाब हें जर पळयत न्हू दिसून येता कारण अशें जेन्ना फ्रॉड जेन्ना करता अशें जेन्ना डुप्लिकेट बिस्किट्यो त्यो भांगरा म्हणून दिता आनीक तेंचें जें भांगर आसा ओरिजिनल तें खावप पयशे खावप आनीक खंय बोटीर धाडप ना अशें खंय तरी गोंयाक एक कायदे येवपाक स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी अशें हें करता कोण फ्रॉड जे करता
आनी टोपी घालपाक भोंवता लोकांक. हेणे हजारां लोकांक टोपी घातला ह्या लोकय सांगता कोण तो असलम मकंदर जो चिंचोणेचो. आनीक अशा लोकांची हिस्ट्री बीन पयलीं पळोवपाक भुरग्यांनी चुकता की तेंगे हिस्ट्री पण चॅक करपाक जाय. हजारान तेजी हिस्ट्री पण चॅक करपाक जाय आसली. आयज जेन्ना त्रासा पडटा तेन्ना तेकाच न्हू फॅमिलीक सुद्दां दूख जाता. आवय बापूय आसतलो तांकां सुद्दां दूख जाता. कश्टाचे पयशे आसा तेणे भायर वचून हाडले बरोबर. म्हणटकीर अशें जे फसवणूक जाता फ्रॉड जे आसा हेका गव्हर्मेंटान खंय तरी नवो कायदो एमेंडमेंट जो आसा तो करपाक जाय आनी अशें हांकां खंय तरी तडीपार करपाक जाय ना स्ट्रिक्ट कारवाय जावपाक जाय. आनी 2 दिसां भितर कोर्स करपाक धाडलो तेणी म्हाका. आं. म्हणल्यार म्हाका विश्वास जालो की वो धाडटो म्हणून अशें म्हणून पयशे आमी ताका दिले. नाल्यार तशें दिनाले पळय. वो चॅक बी तेणी दिला पळय वो चॅक दिला. वोय बावंस पयशे ना खंय पयशे तितूर. ना. आनी मागे भांगरा पेपर बी आहा म्हाजे कडेन सगळे. 3,25,600 रुपया. पळय भांगरा पेपर बी सगळें. आतां हय. ताका सांगलें पयशे मागीर दी जाल्यार मागीर दी, भांगार तरी दी म्हणून. तो म्हणटा भांगार ऑप्शनाक गेलें, हें गेलें, तें गेलें. कशें आतां म्हागेलें भांगार ऑप्शनाक कशें वयतलें. म्हणल्यार तेगे त्या भुरग्याले बरें सेटींग बिटींग आहा पयलींच्यान तेंच काम तेगेलें कळ्ळो. आनी मागीर आज फाल्यां करून पयशे मागीर कितले 9 लाख गेले तेजे फाटल्यान भोंवन आज दिता फाल्यां दिता. ऑप्शनां जेन्ना वयता तेन्ना ऑप्शनां वयता तेन्ना लेटर काडटा न्हू बाबा तुजें ऑप्शनां आसा म्हण. हय. तें तुका कितें सांगलें? ना म्हाका कांय सांगना कांय तेणें. सांगना. ते पेपर कांय दिवना तेणेन. तें तशें करून तो पयलींच्यान तितूर आहा. तेका सगळें मास्टरमाइंड. हय मास्टर मायंड. तेका इंग्लीश बिंग्लीश सगळें A to Z सगळें. आनी ग्रूप बी आहा तेजे वांगडा काम करपी. आनी तेगे भाव बी आहा पळय सगळे मेळोन करतात ही काम. मागीर तेगे घरा कडेन बी गेले जाल्यार आवय बी म्हणपाक लागली तुमी पयशे भायर घेतलेले भायर उलया. भायर उलया. एक बरें नंदेश. भायर जेन्ना पयशे दिता आपल्या चोड घेता तेका भायर दिले घरांक दिला घराडे येनाका. हें एक लोकांले बरें आसा. उदय बाबा आतां आमी पळयता की कशें केन्ना फ्रॉड जाता जावं कोणी कोणाक कशें जावं एक दार ओपन म्हणटा पयलीं म्हणजे पुलीस स्टेशन. पयलीं लोक येता पुलीस पुलीस स्टेशनार. आनी बाब तुमी कालय कितें तरी कंप्लेन दाखयताले न्हू आमी 23 कितें तरी कंप्लेन केल्ली म्हणून. हय 23 केल्ली आमी कंप्लेंट. तेन्ना ही कंप्लेन ही बाई. PI कोण आसलो? PI वैभव सर आसलेलो वैभव नायक. नंदेश एक दिसता की भुरगीं जे आतां भायर वचपाक सोदता एब्रॉड किंवा बोटीर वचपाक शकता खंय फॉरेन कंट्री वता तेंच्यान खंय तरी एक एजंट जो आसा तेजी पयलीं चवकशी करपाक जाय. नाल्यार हजारा सारके खंय तरी असलमा सारके भुरग्यां फुड्यान बळी पडून आपले लायफाची खंय तरी जी तुटपुंजी म्हणटा आमी जे हें केल्लें कलेक्शन केल्लें भांगर आसतना पयशे हे नालायक लोक खावन वयतले. म्हणटकीर एक भुरग्यांनी हेजे मुखार एक्टीव रावपाक जाय. आनीक जेन्ना एक एजंट धरता तेजी सखोल चवकशी करून त्याच एजंटाक धरपाचो जो एजंट जे काम करतलो 100% अशा एजंटा थ्रू खंय तरी भायर वचपाचें